आज जे लोकांचे खूब आनी म्हत्वाचे प्रश्न आसा आनी मोर सिरियस क्वेश्चन्स आर देर. असेंब्ली जर अशी पॅरलायज करीत गेले जाल्यार ते धांपपाचो प्रयत्न करतले, कित्याक आज कोलिशन सरकार चल्लां वीच इन्क्लुड्स काँग्रेस. BJPच्या ह्या कोलिशन सरकारान काँग्रेस शामील आसा. सो देर इज अन ऑल पार्टी गव्हर्मेंट इन द स्टेट ऑफ गोवा. हें अशें जावपाक जायनासलें. आम आदमी पार्टी मागता ते फॉर्मलिनाचे बँड मातशें बंद करा आनी एक प्लॅन ऑफ एक्शन लोकां मुखार हाडा वीच वील सेफगार्ड द हेल्थ ऑफ द पीपल. कंडक्ट अ पॅरलल इन्व्हेस्टिगेशन, गो टू द रूट ऑफ द प्रॉब्लेम. तितून तुमी खूब जाण सांपडटले, दॅट इज अनदर मॅटर. पूण लोकांक फुडार कितें आसतलो हें कळपाक जाय, इतलीच आमची मागणी. एक मंत्री मडगांवचो फातोर्डेचो तो म्हणटा की मार्केटूच व्हर म्हणटा. तो कोणाक सांगता? दुसऱ्या आपल्याच मंत्र्याक सांगता कॅबिनेटांतल्या. आनी चीफ मिनिस्टर जो म्हणटालो आय एम मॉनिटरींग द सिट्युएशन, ताणें खरें म्हणजे पयलीं हें मॉनिटर करपाक जाय आपले मंत्री कशे वागता ते. आज गोंयचेर संकट आयला, लोकांचे भलायकेचो प्रश्न हो, आनी तुमी जर भलायकी सांबाळूंक शकना जाल्यार म्हाका दिसता तुमकां हक्कच ना. हो ड्रामा कितले दीस चलतलो हो आम आदमी पार्टी आज प्रश्न करता. आमी म्हणटा स्केपगोट करिनाका, तुमी इन्व्हेस्टिगेशन लावा, पयलीं तुमी क्रिमिनल एक्शन तांचेर नोंद करा. आज हो वेळ कोणी चूक केल्या कोणें करूंक ना हो वेळ येवंक ना अजून. तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करा, तुमकां कोणूच आडयना, सगळें तुमच्या हातान आसा. तुमी अजून पर्यंत केस नोंद करूंक ना. FDAक स्केपगोट करून कांयच मेळपाचें ना. खरें म्हणजे तिका एवॉर्ड मेळपाक जाय. आमी म्हणटा ज्योती सरदेसायाक एवॉर्ड करपाक जाय आयचे तारखेर. जर FDA रेड मारूंक नासली जाल्यार हें कोणाक खबर आसचीच नासली. फुडल्या फावटी मतदान करतना लोकांनी जागृत रावचे. 40 जे कलाकार आसात विधानसभेन हे फक्त आपल्यो भानगडी लिपोवपाक एकामेकाक सांबाळून घेवपाचो यत्न करतात. तेन्ना हाजे फुडें भी ओंपतना विचार करा, म्हणजे मत घालतना विचार करात. नाजाल्यार ह्या सारकिलेच तुमकां भानगडी ह्या सारकिलेच प्रश्न तुमच्या मुखार सदांच उरतले आनी तुमीच स्वताक दोश दिवचो पडटलो. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.